TEGAचो प्रेसिडेंट, श्री मारियो मेनेजिस वाइस प्रेसिडेंट, श्री सेझर de Mello मेंबर सेक्रेटरी, हाजीर असलेले हेर मानेस्त, पुरस्कार इनाम फावो जाल्ले हेर कलाकार, कांतारां रोचपी संगीतकार गावपी कोंकणी भाशेचे आनी संगीताचे मोगी सगळ्यांक नमन. विलियम शेक्सपियराच्या उतरांचो उगडास म्हाका आयज आयलो. Some men are born great, others achieve greatness, while still others have greatness thrust upon them. हांव ह्या तिसऱ्या पावंड्यार आयज उरता अशें म्हाका दिसलें. तरी पूण हें आमंत्रण स्विकारतना जुटेर आसलेल्यांचे हांव आभार मानतां. पुलीस सुवातेर व्हड खुशालकाय भोगता. आयचे दिसा इनाम फावो जाल्ल्या कलाकारांक उनवणीक परबीं दिवं. म्हजी उनवणीक परबीं दर एका कांतार घोडप्याक, संगीत रचतल्यांक, वाजोंत्रां वाजयतल्यांक, गावप्यांक आनी प्रोड्युसरांक. तुमच्या मेहनतीच्या फळांक हे इनाम हो पुरस्कार फावो जाल्या. ह्या स्पर्धांत थोडे जिखले हेर हारले असलें मन आसूंक जायना. आखरेक सगळीं आवय भाशेची सेवक आनी सेविका, पूत आनी धुवो, गोंय आनी गोंयकारपण राखपाचे सेवेत आमी आसा. दर एक कांतार विंचून काडलेल्या कवणांनी, उतरांनी, नादा वरवीं, ताला वरवीं जाता एक सोबीत झेलो जो आमी आमचे आवयक मायभाशेक भेटयता. होच आमचो अभिमान, होच आमचो खरो इनाम. कांतारां घोडपाचें, संगीत रचपाचें देणें गोंयकारांच्या रगतांत आसा. तें एक टॅलंट, प्रतिभा, जें पायले पोंदा दांपून दवरूंक जायना आनी आमी दवरिना. ही दौलत आमकां पुर्वजांनी दिल्या. ही दौलत आमी आयज पासून सांबाळल्या आनी आतां ती फुडले पिळगेच्या हातान आमी घालता. हालींच म्युझिक इन स्कूल्स म्हूण एक वॉट्सॲप ग्रुप घडला. तातूंत संवसाराक शिंपडलेले कांय नांव असते गोंयकार संगीतकारूय शामील आसात. जायती म्हायती थंयसर मेवता आनी म्हाका तरी मेवली. ब्रिटीश राज चलयताले तेन्ना गोंयकार बॉम्बे, मद्रास, कलकत्ता, कराची संगीत मळार राज चलयताले. तुतलो एकलो फांकी मूस तोलेंतीन फोन्सेका हाणें खंय पाकिस्तानाच्या राष्ट्रगीताक संगीत दिलें आनी संगीत मांडावळ केली. खरेंच आतां जाल्यार आमी ग्लोबल गोवन्स जाल्या. तेग आमचे गोंयचे कांतारांनी संगीत राखूंक जायतो बरो वावर करता. म्हजी एकूच सुचना, जायती नवी नवी कलाकारां तरणाटे भुरगीं अदीक करून माचयेर दिसतात, कांताराक अदीक करून दिसतात. आमच्या ह्या गावप्यांचो अदीक करून भुरग्यां आनी तरणाट्यांचो गावप्यांचो दर्जो वयर सरपाक व्हॉयस ट्रेनिंगा खातीर वर्कशॉप्स घडोवन हाडचे अशें हांव तेगा लागीं मागतां. हालींच तेगाक एक नवी डायनॅमीक कमिटी मेवल्या. तांकां परबीं दितना श्री मिलिंद बांदार हाच्या फुडारीपणा खाल सगळ्या तांच्या वावराक आनी कार्यावळींक बरो येस आवडेता. शेवटाक सोंपयतना म्हज्या एका कांतारांतल्यो कांय वळी. उडात रे अंथरोलार उडात रे, दोंगराच्या तेंगशांक बेस दिवन वयर वयर सरात रे. बरो येस आवडेता हांव तुमच्या वावरांत. कोंकणीचें आनी गोंयचें नांव
वयर काढा तुम्ही. देव बरें. आयच्या दिसाचे मुखेल सोयरे फादर डॉमिनिक आल्वारेस हाची वळख करून दिवची गरज ना. कांताराच्या मोडार, म्युझिकाच्या मोडार, तियात्राच्या मोडार ते खूब उंच उठतात. आमचे तियात्र अकादमी ऑफ गोवाचे अध्यक्ष बाब बेनिनो, आमचे मेंबर सेक्रेटरी बाब श्रीधर, अध्यक्ष बाब सुकोर, हांगासर हाजीर आसलेले तांकां इनामां मेवल्यांत आनी तांकां इनामां मेळोंक नात. तुमकां सगल्यांक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा फादरीक, कारण फादर एकदम बिजी आनीक ह्या काळार ताणें आमचें उतर मानून घेवन आयज मुखेल सोयरे म्हणून हांगासर आयले. फादर तुका काळजांतल्यान तियात्र अकादमी ऑफ गोवाच्या नांवान देव बरें करूं. म्हजी पोरबी जे कोण इनामां जिखल्यात तांकां, तशेंच म्हजी पोरबी जे कोणाक इनामां मेळोंक ना पूण तांणी ह्या आमच्या कांतारा आनी संगीत पुरस्कार 2019 हातून भाग घेतला पळय तांकां. म्हजी दिनवास आमचे प्रेस हांगासर आसात तांकां सगल्यांक, कारण आयज तुमी हांगासर आयले हाचे खातीर तियात्र अकादमी ऑफ गोवाच्या नांवान तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं. हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा बाब सुकोर ताकाय. आनी एकदां अशें सगळ्यांक सांगलां मातशें वचूं नाका. पुरस्कार 2019 आता तुमकां बेस्ट म्युझिक डायरेक्टर मेळ्ळा. तुमकां कितें दिसता, कितें वयता? चड खुशाल एक न्यू एक्सपेरिमेंट केल्लो त्या सॉंगान. चड खुशाल तो एप्रिशिएट जालो म्हणून आय थँक TAG एंड प्रोड्युसर डायरेक्टर ऑफ दिस एल्बम जॉर्जिन कार्दोस. तर तुमकां कितें सांगूंक जाय की म्युझिशियन आतां लॉकडावन आसा, जायतेच समोली जाता, तुमकां कितें हेचे संदेश? लॉकडावन आसा म्हणजे हांव पॉझिटीव हे चिंता, म्हणजे पॉझिटीव नेगेटीव कांय चिंतना. आमी लॉकडावन हांव सदांच म्हणटा की पॉझिटीव रावचें. थोडे दिसांनी परतून सगळें सारकें जातलें आनी म्हाका दिसता आमी ह्या लॉकडावनान कितें एक्सपिरियन्स केला पळय तें आमचें भायर बरें तेंच सोदतालें. कांतार आनी संगीत हाचे पुरस्काराक तुमकां बेस्ट सिंगर मेळ्ळा. तुमकां कितें सांगता? पयलें म्हाका सायबीण मानचो आभारी हांव. सायबीण मानक आर्गां दिवन हांव चड खुशाल. जी म्हाजी टॅलंट आयज मातशी आनीक फुडें सरली म्हणून आनी लोकांनी एप्रिशिएट करून आनी चड करून TAGक तियात्र अकादमी ऑफ गोवाक हांव चड आभारी मानता. आनी चड करून जजीसांक ओके ते जजमेंट बरो दिलो आनी सगल्यांक मानून गेलो म्हणून आय प्रेज गॉड फॉर दीस ब्युटिफूल थिंग. तसोच आमचो उपाध्यक्ष, ह्या वर्साचो नवो उपाध्यक्ष मारियो मिनेझीस हांगासर आमचे मदीं आसा. हाची व्हडवी गितां बरयता, गायता, पुस्तकांय काडल्या. तर ताका सगल्यांनी मोठ्यान ताळयो मारून ताच्या उजव्या अध्यक्ष बाब मिनीन फर्नांडीस हाका मिनीन ते बंदार म्हणल्यार सगळ्यात वळखता. ताका ताचे बाजूक बसलेलो आसा आमचो मेंबर सेक्रेटरी दुसरो बाब सिजर डी मेलो. तर मागता बाब सिजरावी सगळे आमच्या मानेस्तांक पाळ करता. फुलां भेटोवन ताका फुलांचो येवकार दी. हांवें मिलिता ताका फुलांचो तुरो भेटो. आमचो फादर आयचे सभेचो चीफ गेस्ट जावन आसा फादर आल्वारेस. तेच परी आमचो वायस प्रेसिडेंट मारियो मिनेझीस आनी मेंबर सेक्रेटरी बाब सिजर डी मेलो आनी मोगाच्या बाब वयनाले. आयज ही कांतार आनी संगीत हे कोंकणी सॉंग आनी म्युझिक एवॉर्ड हांगासर मानलेले आसात
आणि ज्यो सीडी तयार करून तुम्ही गायनां गायल्यात टीव्हीतून काढल्यात आणि कोणाक बरे बरे ही कांतारां आसात तांकां प्रायज फावो जाल्यात आनी हांव सांगूंक सोदतां ही सीडी काडटनाच आमचे फॉर्मेट आसा जावं ट्रिओ जावं चौको जावं दुओ जावं दुयेत हे सीडीत आसूंक जाय हे सगळें असले म्हणटच आमची सीडी बरी मुखार पावतली आनी बरें बरें आमकां कांतारां आयकूंक मेळटली आयज हांगासर हे सीडीत जायत्या जाणांनी वांटो घेतला जावं भुरग्यांनी जावं बरे कलाकारांनी आजच्याहून तुम्ही बऱ्यो सीडी काडच्यो आनी ते तियात्र अकादमी गोवा हाका तुम्ही बरे भाशेन येवकार दिवन हे सीडी हांगासर तुम्ही धाडच्यो इतलें सांगून ही म्हजी 2 उतरां सोंपयता देव बरें बऱ्यांतलो बरो गावपी कोण तो सांगशात मातशें नजर भोंवडात आजू बाजूनी आनी मातसो गॅस करात कोण तो फादर अल्वारेस. दुसरो न्हय पूण जावन आसा बाब जॉनी बी गुड कांताराचें नांव हॅपी एनिवर्सरी आल्बम लव इन द रेन्स सगळ्यांनी ताका मोठ्यान ताळयो मारच्यो जॉनी बी गुड हाका सगळ्यांक तुमी वळखता मेज मातशें फाटीवर. ही सगळीं इनामां भेटयतले आमचे मुखेल सोयरे फादर डॉमिनिक आल्वारेस मागता ताच्या लागीं हो इनाम जॉनी बी गुड हाका भेटो ताळयो मारीत रावचे तामचे न्हय कोणेच हो जावन आसा जॉनी बी गुड. फिमेल बऱ्यांतलें बरें गावपी ते जावन आसा बाय आगाता जिलुगो कांताराचें नांव काळजां नाचतात खूब आसा आनी आल्बम कोर कांता तालिगांव. ताणयाचो गुडमोन चालूच दवरात आमचे बाय आगाता जिलुगो काळजां नाचतात खूब आसा ल्हान भुरगो गावपी हातून आमकां एंट्रीज फावो तितल्यो येवंक ना ताका लागून हो इनाम कोणाकूच वचना. बेस्ट चायल्ड सिंगर फिमेल ल्हान भुरगें गावपी एमिली पेरीस दे मेनेझीस कांताराचें नांव उलो भुरग्यांचो आनी आल्बम मोग बाळकाचो सगळ्यांनी ह्या भुरग्याक मोठ्यान ताळयो मारच्यो. एमिली पेरीस दे मेनेझीस. हें गीत गायता बेस्ट डुएट हो एवॉर्ड वता जेनवी मातायस आनी मार्क रेवलॉन फर्नांडीस. आय वॉन्ट टू बी लायक ह्या कांताराचें नांव आनी आल्बम कोर कांता तालिगांव. ताचे वाटेन हो एवॉर्ड म्युझिक डायरेक्टर घेता. सगळ्यांनी एका मोठ्यान ताळयो मारच्यो. वयरोस सर वयरोस. म्युझिक डायरेक्टर तुमी सगळे वळखता जोकिंग फ्रॉम आरांबो. चेडवा होय एवॉर्ड वता आसीस कार्दोजो आनी तोमासिनो कार्दोजो. गीताचें नांव स्वप्ना आनी आल्बम देवाक आर्गां. सगळ्यांनी मोठ्यान ताळयो मेळच्यो. सर वयरोस. सर वयरोस.
स्वप्ना आल्बमाचें नांव देवाक आर्ग. चेडे एक चेडूं वो तिगाय चेडवां वो तेगूय चेडे वो दोग चेडवां एक चेडो. वो बेस्ट ट्रियो हो अवॉर्ड वता बाय मारिया कार्दोजो, आशीष कार्दोज आनी टॉमासिन कार्दोज. गिताचें नांव सोत्रेकार आनी आल्बम देवाक आर्गां. ताळयो मातश्यो कमी जायत गेल्या. सोग जाणां जावं सोगूय चेडे सोगूय चेडवां वो चेडो चेडवां मिक्स. पूण अवॉर्ड कोणाकूच वचना कित्याक हातून आमकां फावो तितल्यो एंट्री येवंक ना. तो ताचे फुडलो घेता सगळे मिक्स वो चेडवांच वो चेडेच. होय हेकाय आमकां फावो तितल्यो एंट्री येवंक ना. फादर जोकी रोयला परेरा आनी फादर पीटर कार्दोजो. गिताचें नांव सोबीत देव. आल्बम द कॅन्डल ही लीट. फादराचे वाटेन आनी कोण हो अवॉर्ड स्वीकार करता ताचे लक्ष्मी. बेस्ट कोरल सॉंग फादर जोकी रोयला परेरा आनी फादर पीटर कार्दोजो. गिताचें नांव सोबीत देव. आल्बम द कॅन्डल ही लीट. डिसोजा. गिताचें नांव 4 दीस लेट आनी आल्बम दीस दाखयलाय नवो. मास्कार ताचे वाटेन जेरी डिसोजाचे वाटेन ताचो नेफ्यू हो अवॉर्ड स्वीकार करता. चड बरी म्हणटा ती म्युजिकाची संगीताची. संगीत बरें जालें जाल्यार लिरिक्स बरें जाले जाल्यार आल्बम जरूर बरो जाता आनी गावपी बरी आसपाक जाय. तर आतां बेस्ट म्युझिक कंपोजर हो अवॉर्ड आमी जाहीर करतात. आनी हो अवॉर्ड वता सगळ्याचे ओळखीचो नामणेचो संगीतकार तो दुसरो न्हय पूण मुकेश घाटवा. गिताचें नांव रोजालीन. आल्बम देवाक आर्ग. सगळ्यांनी ताका मोठ्यान ताळयो मारल्यो. बरो संगीतकार. बेस्ट आल्बम आमकां ह्या अवॉर्डाक फावो ते भाशेन एंट्री येवंक ना. इनसफिशियंट क्रायटेरिया ताका लागून हो ह्या वर्सा अवॉर्ड कोणाकूच फावो जायना.